सगळ्यांचा फरक पडतं आणि असं समजा कामाला कोणाच आपण केस घालता सांगून हे वापर मिळाला म्हणतात प्रमाण बरं मिळाला पहिले छोटस गव्हर्नमेंट 15,000 रुपये मिळाले त्याच्या अकाउंटात 15,000 रुपये मेंटेनन्स आम्ही सागर जो आसा ताका मेळपाक मुद्दाम येयल्ले कारण त्याची आई जी आमी आतां पळयला की बेड रिडन आसा खूब त्रास जाता तिका आनी तेचे आमी इलेक्शना टायमार कॅम्पेनिंग करतना बहीण ताका मेळ्ळा ताका आनी तेन्ना तेणी पळयल्लें आनी एक दीस असोच ऑफिसान बहीण चवकशी केली की ती महिला जी आसा ती कशी आसा काय म्हणून तेन्ना हांवें तिका भयेक लक्षात हाडून दिलें की तिची कंडिशन आसा ती अजूनय तशीच आसा ती बेड रिडन आसा ती भोंवंक शकना तेन्ना तेणी आपूण होऊन स्वताहून म्हाका सांगलें की त्याची डॉक्युमेंट्स घे मातशें आनी आमी ती फायल सीएम रिलीफ फंडाक घालून एक कितें तिका हेल्प जाता जाल्यार करया म्हणून आणि स्वतः दखल घेऊन त्यांच्यानी ती आपण घेऊन येयली आणि तशें काय हँड ओव्हर करपाक ते मुद्दामून आपण हांगासर आयले येयल्ले आसात त्यांच्या घरा भितर आमच्या मदीं सगळे जाण बाकीचे आमचे मानेस्त आसात आमच्या ह्या भागाचे पयलींचे श्री रमेश सावळे बी आमच्या वांगडा आसात बाकी सगळे आमचे नागरीक आसात सो खरेंच हांव कौतुक करता म्हणजे की तेंच्यांनी वेळोवेळ आमचे उगवे गांव आसूं किंवा बाकीचे उगव्याच म्हणिना बाकीचे गांव आसतले किंवा शेवटचो जो समाजाचो घटक आसा ताचे पर्यंत पावपा खातीर ते सदांच प्रयत्नरत आसतात आमच्या ह्या भागा भितर तांच्यांनी आनीकूय एक घर जे आमचे सायडीची एक सिंगल वुमन आसा तिकाय बी तेंच्यांनी बऱ्यापैकी हेल्प केल्ली आसा दुसरे आमची 2 फॅमिलीज आसात तांकांय घरा खातीरूय एका फॅमिलीक हेल्प केलो दुसऱ्या एम्प्लॉयमेंटाच्या संदर्भांतूय हेल्प केला आनीकूय असोच भाईचो लक्ष आसा तो ह्या वाड्याचेर आनी पुराय भागान आमच्या ह्या मतदारसंघा भितर जंय गरज आसा लोकांक थंय असोच आसचो आनी ताका लागून त्या भाईकूय हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा देव ताका बरें आयुश्य आरोग्य दिवं आनी लोकांची जनसेवा करपा खातीर अशीच ताका बुद्धी आनी शक्ती दिवं अशें मागता आनी देव बरें करूं